तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. म्हाजें नांव अंगद पैंगीणकर, श्री बाल गणपती सेवा समिती ट्रस्टचो अध्यक्ष. आज आमचो 15 वर्साची गणेश जयंती साजरा आसा. आमचो वार्षिक प्रमाणे गणपती सकाळी हाडून आमी स्थापना करून 12:30 आरती करून एक म्हणल्यार महाप्रसाद चालू जातलो. महाप्रसाद 3:30 म्हणल्यार आसतलो. तेच्या मागीर आमचो कार्यक्रम जो आसा तो स्वर अक्षय जो सिंगर आसा, गायक, गोवनाचो वेरी वेल नोन सिंगर, तेका आमी आज ह्या गणेश जयंतीक हाडटा. प्रोग्राम 6 सुमार चालू जातलो आनी 8 म्हणल्यार काबार जातलो. त्या मागीर परत महाआरती आसतली 8 ते 8:30 म्हणल्यार एक बारीक पावणी काडटात आमी देवाची, आनी 9 म्हणल्यार गणपती मागीर विसर्जनाक आमी राम मंदिरा देवळा कडेन आख्याच विसर्जनाक पावयतात. हांव मागता सगळ्या गोंयकारान, भयणीन, भावान सगळ्यांनी आमच्या देवळान येवन बालगणपतीचो आशिर्वाद आनी महाप्रसाद घेवपाचो, आनी तुमकां सगळ्यांक गणेश जयंतीची हांव तुमकां हार्दिक शुभेच्छा दिता. Thank you. तुम्ही पळयतात GNH.